या सुबीत सकाळींच्या दिसा एक सुबीत जोड्यानं देव थेंपलांत एक सक्रमेंत घेतलो. सक्रमेंत घेतना तांच्या तोंडांत तांच्या मुखामळांत संतोष किरलेलो आनी उल्हास आनी तांच्या मनांत हत्रे गुण आसले घडीत उदेले. दोन काळजां एक जाली, सोम्या देवाक मेसवली, लग्ना बेसन एकवटून हे सुबीत जोडे नव्या जिविताक पावला काडच्याक हे सुबीत दारवट्यार आयते आसा. आमी सगळ्यां उबे रावया संगीताच्या नादान ताळयांच्या आवाजान ह्या सुबीत जोड्याक ह्या वेदीचेर व त्या मोगान स्वागत करया. सगळ्यांनी उबे रावचे. सुबीत जोडे ह्या वेदीक येवंक खुशी तांच्या तोंडान दिसता. एक गडी बोर या जोड्याक पळया. सुबीत सुर सुंदर रंगरंगीन दिसचे एक सुबीत जोडे, आकर्षक जोडे. म्हज्या हातांत माईक आसा, नाजाल्यार एक 4 थाळयो दिवंक म्हाका खुशी आसा. तर तुमकां बगला तर ओटल्यान घट्ट आणखी जोर. आमी 25 जाणां तांचे 82 जाणांचो आवाज दिवंक मोगाचो न्हू. उबे रावन परत आमी म्हणया घट्ट तांकां थाळयो दिवया, तांकां बरें मागया, उल्हास पटोवया. कंग्रेच्युलेशन्स म्हणया सुबीत जोडे प्रकाश आनी मेनिटा. पवनांत पवना प्रकाश पवलें गे, मेनिटा कितें म्हणटा पवलें गे पुरो गे. ओके तुमी बसचे, तुमची बसका तुमी स्विकार करा. थोड्याच घडये आदी हे सुबीत जोड्यान लग्नाचो सक्रमेंत स्विकार केलो. बो खुशी तांकां पती आनी पतीन ती जाल्यांत हांगासर एक संभ्रम मात्र आमी करचो जावन आसा. बघाचें नांव मुखार आपयता मानेस्त पिटर डिकोना आनी मानेस्तीन रिटा डिकोना. तुमी मुखार येवचें. होरेताची पप्पा आनी मम्मी तांकां ह्या वेदीचेर स्वागत करया. घट्ट तांकां ताळयो दिवया आनी तांकां बरें मागया. न्हवऱ्याच्या बगलेन तुमी रावचें. हे कुटाम जावना मारेल फिरगोशें देवन थेपलांत येस फिरगोशें कुटाम जावन आसा. परत तुमचे लागीं विनंती करता, परत तांचे घट्ट थाळयो दिवया, बरें मागया. बघाचून आनी एक कुटाम आसा मिलाग्रेस मँगलोर तावन पयसिला वाटेतान त्या मोगान एक कुटाम हांगासर आयला. जोकीम पेरेरा आनी जॉस्पिन पेरेरा तुमी मुखार येवचे. तुमच्या दुयेच्या बगलेन तुमी रावचे. तांकां आमी घट्ट ताळयो दिवया मोगाचें तांकां बरें मागया. मोगाचें इनकम्प्लीट आली वेदी आतां कंप्लीट जाल्या. सुबी जावन दिसता ही वेदी. तुमकां सुबे दिसा तर एक घट्ट तांकां थाळयो दिवया. दोनी कुटुंबाच्यांक आमी बरें मागया. प्रकाश खुशी गी कितें म्हणटाय? खुशी गी ना मोगाचें खंडीत जावन सक्रमेंट स्विकार करतना तांकां मस्त खुशी. पती आनी पतीन तुमी जाल्यात हांगासर तुमी आयकोनचे. कंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा प्रकाश आनी मेनिटा. रायन प्रकाश आमी ताका म्हणटा. हय रायन आमी म्हणटा, प्रकाश आमी म्हणटा. 2 नांवांनी ताका दिला. रायन प्रकाश डिकोना आनी तशेंच मेनिटा पिरेरा. तुमकां हांव बरें मागता, शुभाशय पटयता, कंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. आनी मोगान एक केक तुमच्या खातीर दवरल्या. तुमी मुखार येवचें आनी ती केक एक मार दिवचो आनी तुमी सागचे. तुमच्या पप्पाक आनी मम्मीक दिवचें नाका. तुमीच दोगांनी एकामेकाक साका. तुमची कुटुंबाची जिणी सुरवात करा. तुका बसले आमी सगळ्यांक घट्ट ताळयो दिवया, बरें मागया. कंग्रेच्युलेशन्स टू रायन प्रकाश आनी मेनिटा. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you.
when I let you walk into my heart. एक शॅम्पेन बॉटल आसा ती उक्ते करच्या का मुखार पेता ब्रायन सिक्वेरा तुम्ही मुखार येवचे आयच्या वरेत असो काजीन भाऊ जावन आसा बँकान तो वावर दिवन आसा मोगान तो मुखार येता ही शॅम्पेन बॉटल उक्ते करता आनी ह्या संभ्रम तो करता मोगाच्यान बसले आमी सगळ्यांक ताका ताळयो दिवया ताका बरें मागया टू पावर दी शॅम्पेन बॉटल मिस्टर ब्रायन सिक्वेरा. Amazing, can this be real? It's like I'm living a dream, but it's how everyone feels. We celebrate with one thing, so let's wave our hands. We can sing, we can feel so good, feel so real. Here we go. This is the time of our life. ही पॉपअप केल्या ही शॅम्पेन बॉटल ओ टू लेस्टर केटर्स फॉर वायन अँड केक आम्हा सुमेस्तांक ददोस करच्याक मुखार पेता फामाद केटर्स जावन आसा पुतूरचे लेस्टर केटर्स. तर मोगाच्यान ह्या जोड्याक बरें मागोवंक आनी तशेंच भलायकी मागच्याक खंडी जावन सवद मागच्याक एक मानेस्तीन आयती जाल्या खंडी जावन तिची परिचय करचे तर पुतोरांत अरियेकल्यांक ती वळखता चड जावन परिचय करची गरज ना म्हूण पुतोरांक हांव चिंता जाल्यार मंगळूरकारांक तिची परिचय करचे तर यस मारील फिरगशी जावन आसा यस देव टेंपलांत जायती सेवा तिने दिल्या जायते हुद्दे तिने आपणायलात सांगचे तर फिरगजींतलो व्हरतो हुद्दो म्हळ्यार उपाध्यक्षीन वा उपाध्यक्ष तो हुद्दो तिने आपणायला निस्वार्थ तिने सेवा दिल्या फिरगजींत आनी तशेंच हर संस्थांनी हर संघ संस्थांनी तिने हुद्दो आपणायला तातूंत आमकां कळटा तिका फिरगेच्या वयर आनी लोकां वयर कितलो मोग म्हूण बैल्या संघ संस्थे म्हळ्यार रोटरींत तिचे सांदेपण आसा एक बरी गावपीन उलोवपी आनी तशेंच तरबेतर जायत्या जाग्यांनी वचून तिने वरयणार केला गावपिनाचे बरी गावपीन बरी उलोवपी आनी तरबेतर आनी तशेंच मार्गदर्शक व्यक्ती ती जावन आसा जायतो अनुभव तिने जोडला काजार जावन 32 वर्सां जाल्यां देवाचें देणे जावन तिका एक पूत आसा ओन्ली वन सन आतां प्रस्तुत सेंट विक्टर्स इंग्लीश मिडियम स्कूल एक शिक्षक जावन ती वावर दिवन आसा इतलें सांगतना खंडी जावन तुमकां कळ्ळें म्हूण हांव चिंता ती जावन आसा मानेस्तीन लिना पायस मुखार येतली ह्या जोड्यांक बरें मागतली सवद मागतली आनी तशेंच ह्या कुटुंबाची वळख करून दितली मोगाच्यान बसले आमी सगळ्यां तिका घट्ट ताळयो दिवया बरें मागया आनी ह्या वेदीक स्वागत करया. देव बरो दीस दिव सुमेस्तां डिकुन्ना आनी पिरेरे गेल्या कुटुंबाच्या सर संद्यानो आमी विशेष तराची जायतीं काजारां पळयल्यांत बिचा देगेर उक्त्या मैदानार आनी व्हडल्या सभासलांत लोकांच्या खेटींनी बरोवन उमतली तसलीं काजारां पूण आतां 2 वर्सांनी कोवीड-19 ह्या मारेकार पिडे वरवीं आनी सरकाराच्या निबंधा वरवीं चड आमच्या कुटुंबाच्या काजाराक हजर जावचें असाध्य जालें पूण हातूंय एक सोबाय आसा आनी तसलें काजर आज रायन प्रकाश आनी मिनिटा हांचे आमच्यो वाटो विंगड आनी देवाच्यो वाटो विंगडच आमचे चिंतप एक जाल्यार आनी देवाचें चिंतप आनीकच
हे आमी समजून कण घेवंक जाय. रायन आनी मिनिटा हांचे काजर अपुरबायेचें जायजे, व्हडल्या गद्दाळ्याचें जायजे, मस्त जाणाक आपयजे, सर्वांनी मेसूचे तसले जायजे म्हणून फाटल्या एका वर्सा तावन तांणी जायती तयारी करनासली. पूण देवाची मांडावळ विंगडस. पूण आज देवान तांकां हो अर्तो बागी दीस फावो केला लग्ना बांदांत एकवटच्याक. देखून आमी सरस्पर देवाक अर्गां दिवंक जाय. आनी येदोळूच तांणी जेजूच्या बोपूयत काळजाच्या इगर्जेंत आमी एकामेकाचो मोग करता, एकामेकाक मानान आनी गौरवान लेखतल्यो म्हणून बासतली. देखून तुमकां दोगांयकी लग्नाचे शुभाशय पटयता आनी शाबासकी पटयता. इगर्ज मातेन 2021 आनी 22 वर्स कुटुंबाचें वर्स म्हणून पसारना. अमोरिस लेतिशिया ह्या दस्तावेजा मुखांत्र कुटुंबांत समाधान जाय, कुटुंबांत संतोष जाय आनी कुटुंबाक ओर्तो महत्व दी जाय म्हणून इगर्ज मातेचें चिंताप. आनी ह्या चिंतपाक उलो दिवन तुमी प्रकाश आनी मिनिटा लग्ना जिविताक फुडें सरल्यांत. आनी तुमी येदोळूच एकामेकाक भास दिवन तुमी लग्ना जिविताक एकवटलात. देखून तुमकां कंग्रॅच्युलेशन्स. प्रकाश आनी मिनिटा हांच्या लग्ना वरवीं ती दोगां मात्र सांगाता येवनांत. बगार आत्तावराचें मिलार फिर्गचें पिरेरा केलें कुटुंब तशेंच मारिलचें डिकुना कुटुंब 2 कुटुंबां सांगाता आयल्यांत. आनी ह्या दोनी कुटुंबाची वळख करून दिवंक हांव खुशी भरतां. पयलें मिनिटा ह्या हांच्या कुटुंबाची वळख करता. आत्तावराच्या मिलार फिर्गजेंत वस्ती करचें कुटुंब मानेस चोकीम पेरेरा आनी मानेस ती जॉस्पिन पेरेरा हांचे एक देवोत कुटुंब. मानेस जोकीम पेरेरा रिक्षा चालकाचें काम करून हार्बर कुटुंबाचें हार्बर कण घेवन अपुरबायेन कुटुंब चलयता. आनी ताका सांगत दिवन जॉस्पिन पेरेरा आपल्या पतीक हाताक हात दिवन घरदार सांबाळटा. आनी ह्या जोड्याक दोगां अपुरबायेचीं फुलां मलगडे जावन आसा. रेनिटा फर्नांडीस हाचें लग्न मेल्विन फर्नांडीसा लागीं जालां ना येवनात गी कारणांतर जावन हांकां आईच्या लग्नाक संभ्रमाक हजर जावंक ना. आनी ती दोगांय दुबायंत वावर करून आसा. आनी तांकां एक अपुरबायेचें बाळ आसा जेश्रोन रिशोन फर्नांडीस. आनी दुसरें जावन आसा आयची सोबीत हॉकल मिनिटा. हाचें म्हाका परिचय मस्तू ना तरी हांवें आयकलां बारीस हुशार म्हणून. आपले MBA पदवी संपोवन प्रस्तुत दुबयच्या ऑलकॉर्गो लॉजिस्टिक्स हातू एकावंटेंट जावन वावर करून आसा. एकावंटेंट म्हणटना कळटा हुशार आसा म्हणून. हांवें रायना कडेन विचारलें तुज्या व्हंकलेची ह्या मिनिटाचें इलेविशन कालें तूं कितें समजयलें ताका म्हणून. ताणें म्हळें म्हजें तें मस्तू मोग करता आनी बरें भुरगें कुटुंबाक तशेंच शेजाऱ्याक मस्त मोगाचें दयाळ करणी आसा. आनी इगर्जेच्या हर एका एक्टिविटीसान ते मस्तू पात्रकाण घेता आनी कोणाकी कुमोग करचें ते एक मेळटा मोकर म्हणून. मिनिटा खंडीत रायन मिनिटा तुजो मस्तू मोग करतले आनी तुज्या जिणी पळयणार तुका खंडीत सांगात दिवन तुका सुदारसितले म्हणून आमचो बरवसो. प्रकाशाच्या कुटुंबान सांगचें तर मानेस पीटर डिकुना आनी मानेस रिटा डिकुना हांचे मरिलांत वस्ती करचें अपुरबायेचें कुटुंब. मानेस पीटर डिकुनाक आमी मोगान जोक्या म्हणून आपयता. दोगांयचें जोक्या म्हणून तूं हेयाचें नांव ताळ पडटा. हो हाचें मूळ वृत्ती जावन आसा कृषी सांगाता मेस्ताचें काम करून कुटुंबा खातीर रात दीस म्हणले बरी मेहनत करता. आनी ताका देखीत ताची पोतीन गंडनीगे ताका हेंडती म्हणून तेची बारीक कश्टी जिवन दोगांय एकामेका कृषीचें काम करून घरचें काम करून कुटुंब चलयता. आनी हांकां दोगां फळां चेरक्यांचे मालगोडो जावन आसा रॉल्सन प्रवीण. हो कर्नाटक एजन्सी पुत्तूर हातून सर्वीस एडवायझर जावन वावर करते आसा. आनी हाचें काजर एकाच वर्सा आदी जालें रोशनी हिचे लागीं. आनी श्रीमती रोशनी HP ते एकावंटेंट जावन वावर करते आसा. आनी दुसरो जावन आसा पसून गल्लो पळो आयसो दाटो मोटो सुरसुंदर तरणाटो रायन प्रकाश आपले
M.Com शिकप सोंपोवन प्रस्तुत दुबयांत कॉरम बिझनेस ग्रुप हातून फायनान्स एक्झिक्युटिव्ह जावन वावर करते आसा. रायन प्रकाशाच्या विशयान सांगचें तर भोव अपुर्बे सोचेरको कुटुंबाक मोगाळ माईपासी उलोवन असो आनी सदांच हांसकुऱ्या तोंडासो खंडी जावन मिनिटा तुका रायन मोगान पळयतलो आनी मोगाच्या जोखीम आनी जोसेफीन बायन तुमी अपुर्बायेच्या जाव्यांक विसलां आनी तुमच्या दुवेक तो लास्ट पर्यंत बरो पळयतलो म्हणून तें खंडीत सांगीत. हांगासर आमी उरत्या संतोशान आनी उमेदीन प्रकाश आनी मिनिटाचें काजर पळोवंक आयल्या आनी थोड्याच वेळान प्रकाश आनी मिनिटा हांचें काजर जालें. आमकां तांचें काजर मूग जाता पूण तांचें काजर जिवीत ह्या घडयेंत तावन हांगा तावन तांचें प्रारंभ जाता. देखून प्रकाश आनी मिनिटा काजराची बुन्याद 3 संगती वयर हुंदून आसा. लांब अवधेच्या काजरी जिवीत जियोंक तुमी 3 गुट जिणेच्या अखेर पर्यंत सांबाळूंक पाळूंक जाय. तुमी आज अल्तारी आनी देवा मुखार दिल्ली ती भास हांव स्वंत कुशीन काजर जाता म्हणलें. दुसरें, तुमी एकामेकाक उजवो हात दिवन एकामेकाक समर्पण दिल्लें. आनी तिसरें, तुमी एकामेकाक घाल्ली ती मुदी कशें त्या मुदयेक ती रावंड आसा, ताका ना सुरवात ना अंत्य. तशेंच तुमच्या मोगाक अंत्य आसूंक नजो आनी ती बोटाक घाल्ली मुदी बोटाची शीर डायरेक्ट काळजाक वता खंय हें तुमी गमनांत दवरूंक जाय. एक सांगणी आसा, दोणयो पांय भिजय नासतना उतरो वेत खंय पूण जिवीत दोळे भिजय नासतना न्ही. तुमच्या जिवितांत असले दीस येतीत तर प्रकाश आनी मिनिटा तुमकां हांव भूतबळ सांगिना तरी थोडे इशारे तुमकां तुमच्या जिणेंत पाळचे ते जाल्यार हांव सांगूंक अपेक्षिता. तुमी धैर्य साणीनासतना एकामेकाचो भरपूर रितीन मोग करूंक जाय. मागणें तुमचें मूळ हातेर जावंक जाय. तुमच्या जिवितांत सदांच तें आसूंक जाय. सोंसणीकाय आसूंक जाय आनी एकामेकाक तुमी भोगसूंक जाय. एकामेकाचें बरेंपण आसूंक जाय. आनी आज तावन मिनिटा प्रकाशाचे प्रायोरिटी आनी प्रकाश मिनिटाचे प्रायोरिटी जावंक जाय. आनी आज तुमी केल्ली बसावणी अल्तारी मुखार हांव तुजो मोग करता, मानान लेखता, गौरव लेखता आनी विश्वास पण सांबाळटा. हें तुमी सदांच तवळ तवळ उडास काडूंक जाय आनी त्या प्रकार चलोवंक जाय. Expecting and accepting are the 2 different sides of life. Why? Expecting may bring tears, but accepting may brings you cheer. अशें तुमी तुमच्या जिवनांत पाडशी जाल्यार तुमचें जिवन नंदन जातलें. सो एक्सेप्ट द वे द लायफ ब्रिंग्स. तर मोगाचें न्हू, आमी हांगासर प्रकाश आनी मिनिटा तांच्या लग्न जिविताक बरें मागूंक आयल्या आनी तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन हांव तांकां तांच्या लग्न जिविताक बरें मागतां. तांचें काजरी तुमचें काजरी जिवीत सुखाचें, समाधानाचें आनी समृद्धेचें जावं दी. भुरग्या बाळाच्या देण्यांनी भरून तुमचें जिवीत देवाच्या आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. सो कंग्रॅच्युलेशन. आय विश यू हॅप्पी अँड सक्सेसफूल मॅरीड लायफ. गॉड ब्लेस यू. एक घरची एक येजमान जावन एका कॅटरिंगाची मालकी जावन 32 वर्सांचो काजरी जिविताचो अनुभव तिणें वांटला आनी इशारे आयच्या जोड्यांक दिला. रायन, तुका रायन आपेजे की ना प्रकाश आपेजे? कित्याक म्हणल्यार तुज्या सासू मायन म्हणलां रायन म्हूण, रायनच म्हूण हांव आपयता. ओके. आनी तशेंच मिनिटा म्हणलें नांव अप्रूप वय गे. कितें म्हणटात, आमी मेलेशिया म्हूण नांव आयकलां वा मेलिटा म्हूण नांव आयकलां, बट व्हेरी रॅर आनी व्हेरी नायस नेम. हे सुबीत जोड्यांक एक घट्ट मेथाळी दिवया. परत तांकां बरें मागया. रायन आनी मेळटा तुमकां हांव बरें मागतां. तुमी तुमचो अनुभव वांटोवंक आसा वय गे. कितें म्हणटात, मुखार येवन तुमी उलोवंक आसा. धैर्याद एक तुज्या पतीन घेवन मुखार ये. तुज्या काळजाचो अनुभव तूं वांट. जायतो अनुभव ताका आसा. काळजाचो मोगाचो उलो हांगासर उलोवंक आयतो जाला. रायन आनी मेळटा मुखार येवची. तुमची काळजाची बोगनां तुमी उसारची. मोगाच्यानो, आज म्हजो जीव सरस्पराची वडवेक घाता.
कित्याक म्हळ्यार आज म्हाका आनी मिनिटाक लग्न संस्कार घेवंक एक केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतल्यान हांव अर्गां दिता. उपकारी काळजां मोनांनी देव बरें करूं म्हणटा हांव म्हज्या आनी मिनिटाच्या पप्पा मम्मीचो आनी भाव भयण्याचो. लग्न संस्कार घेवंक आत्मीक मार्गदर्शन दिल्ल्या तशेंच हो संस्कार आशिर्वादीत केल्ल्या विगार बापाचो उपकार बावडटा हांव. भलायकी मागिल्ल्या लिना पायस तुमकांय देव बरें करूं. ह्या कार्याचे MC केल्ल्या माणेस प्रकाश शिकवेराक देव बरें करूं. डेकोरेशन, साऊंड्स, लायटिंग्स, DJ केल्ल्या संतोष आनी सांगात्यांक देव बरें करूं. रुचीक जेवण तयार केल्ल्या लेस्टर कॅटरर्स हांचो उपकार बावडटा हांव. फोटो आनी व्हिडिओग्राफी केल्ल्या माणेस नेल्सनाक देव बरें करूं. कीबोर्ड वाजयल्ल्या जास्मिनाक आनी कॉयर सिंग केल्ल्या सरिताक रोड्रिगासाक देव बरें करूं. वाड्याच्या गुरकाराक इलारी पायसाक आनी लिओ क्रास्ताक वस्तू देव बरें करूं. अरेका रितीन कुमक केल्ल्या म्हज्या भाव वर्सनाक देव बरें करूं. म्हज्या आनी मिनिटाच्या मोगान हांगासर येवन बरें मागिल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. कोणाक सोडिनासतना सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्स टू वन एंड ऑल. Thank you one and all, and thank you for the live video. मग अशें न्हू ह्या एका जोड्यान कितें आशोवचें पयिल्लें तुमी सांगतात गे कितें आशोवचें. एका भुरग्याक वयने चेडूं जावं दी चेडो जावं दी जोडल्यो भुरगीं जाल्यार परवना. जाता तितले बेगीन ह्या जोड्यांक एक भुरग्याचें देणें मेळोवन दी म्हूण आमची आशा जावन आसा. कितें म्हणटात बसले आमी सक्कड कितें म्हणटात. जाता तितले बेगीन तांकां भुरग्याचें देणें मेळोवन दी म्हूण आमची आशा जावन आसा. रायन आनी मिनिटा जायतीं जाण हांगासर आसात पिल्याद जोडूंक. कोणाक तुमी अवकाश दिवेत. आतांच तो वायनाचो ग्लास आमी उखल धरया आनी व्हडल्यान आमी म्हणया चेस टू रायन आनी मिनिटा. व्हडल्यान आमी म्हणया व्हडल्यान आयकना. देव बरें करूं. उखल नवऱ्यान नास जाय गे तुमकां पळयचे गे बसले आमी सक्कड. कितें म्हणटात जाय गे नाका पळयचे गे बेगिने तुमी मुखार येवचें. तुमचो पयलो नास लग्नाचो नास तुमी करचो. मुखार येया. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so
so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. रवा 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 मुकारे मुकारे आणि एक 4 कपल्सांक हांव अवकाश दिता आंटी आनी आंटी तुमी मुखार येतात गी पयस पयस इल्लें नासोंक ना ओडना गी ओडना नाका तुमी येतात गी नाका भाऊ भाऊ आनी ओन येया ओन येया ओके गे मास्तला काटी येते मॅडम मागीर गेला हांगासर 1000 लोक ना बट लाईव्हर 1000 लोक पळयतात पळोवन तुमचो नाच ती खुशी पावोवन ती मुगाचें एक सुबीत पदाक नाच मुखारे Yes, here we go. 1,000 miles between us now. It causes me to wonder our love tonight remains so strong. It makes our wrists right all along. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna go home with you. I wanna die lying in your arms. I wanna go home with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna go home. बरें बरें देव बरें करूं एक घट्ट मेथाळे दिव्या सक्कड कपल सांग देव बरें करूं थँक्यू सो मच तेंत राव ओके आनी हांगासर खासदार जायनातली आसात गे पयस पयस रावा तुमकां लागीं लागीं रावंक सांगना मुखार या मास्क घालून तूं मुखार येवेत खासदार जायनातले अनमॅरीड गर्ल्स अँड बॉयज प्लीज ऑन स्टेज ना ना ती सांगो दी तांची चॉईस काल म्हणून पळोवया काले करचे आमी तांकां ओके तुमी नाचोवंक आसा रावलेडीस उबे रावलेडीस तुमी नाचोवंक आसा कपल डान्स न्ही जस्ट स्टँडिंग डान्स तुमी नाचाचे नाचल्या उपरांत आयचे व्होकल तो बुक्को उडयता तुमी कॅच धरूंक आसा पळया कोण आयचे लकी पर्सन ओके गे फस्ट ती नाचोवन दी मागीर तूं उडय येस कमॉन नाचा नाचता मुसोर पयस पयस रावा तुमका चॉईस खंयची म्हणून पॉज जाय गे ओके ब्रायन मुखार ये 4 स्टेप घाल ये कमा लवली मुखार ये फॉलो ब्रायन मुखार स्टेप यू फॉलो मी ब्रायन ओके तुम्ही फॉलो करून का ब्रायनाक इशिन या इशिन ओके कम ऑन ब्रायन लवली फॉलो करा ताका ब्रायना फॉलो करा इले पयस रावा Yes, come on, lovely. झालं गे ओके उभे राहू आता तुझ्या बुक उडवंक आसा गुवन 2 and 1 you go cheating ne suma zauna ne suma zauna padi di okay 3 2 1 bro thank you एक तस्वीर खातीर
एनसी लागे घट्ट मिताळी दिवे का बरे मागया दोन्ही जागी बरे त्याने कॅच केला ओके नेक्स्ट तुका विकेट किपर जावन चान्स आसा इंडिया टिमान थँक्यू आणि मग वचनखंडी जावन मुकलो वांटो जावन आसा आयच्या व्हंकलेक सडोन येसोंक आणि सुबीत ती फुलांनी नेटोंक आसा आणि बंगारांनी नेटोंक आसा मुखार पेता आयच्या वरेताची ओणी जावन आसा रोशनी तुवें मुखार येवचें सरक्याचे फूल तू साप्याचे माणिक उजवाडाचे सरक्याचे फूल तू साप्याचे माणिक उजवाडाचे हांगासर एक दोन गेम्स आमी करया ताच्या पयले ओके हो ना एक ल्हान फनी गेम्स तशें न्ही तुमी तुमची कुटुंबाची एक वळख सांगची तुमी कितें जाय जेवण एक 10 जाणां मात्र आमी आसची तूं आवय म्हाका गोता वरेताची व्हंकलेची आवय तुमी कितें जाय व्हंकलेक मास्क मास्क कळ्ळें गे कोण म्हणू व्हंकलेची आंटी तुमकां वळख जाल्यार बरें ही व्हंकलेची आवय हे दोळस तुमकां वळख आसा आनी व्हंकलेचो बापूय कळ्ळें गे जोकिम डिकोना सॉरी जोकिम पिरेरा ओके ओके कजन गे गांव मँगलोर मास्क लीना फर्नांडीस व्हंकलेची आंटी दोगा जाल्यार आनी आंटी कितली जाणां आंटी आसात पळोवया व्हंकलेक आंटी गे ओके आतां सुलाभ जाला इंग्लिशान आंटी म्हूण जाल्यार संबंध दुसरो आसता वय गे कितें म्हणटात मौशी आसतात आकय आसता जाल्यार आमी आंटी म्हणजे ओके कितें नांव कितें म्हणलें मॅडम लविना डिसोजा तुमी कोडयाची ती गे मँगलोरची गे काले मॅडम फ्लोरीस क्रास्ता गेले कुटाम तुमी गांवांत मँगलोर मॅडम फिरगस तुमकां मिलाग्रीस व्हंकलेक आंटी ती सेवरीन अरान्ना फॅमिली व्हंकलेक आकय पप्पाची बहीण जालें आकयचो नवरो ओके अंकल मुनियेत नांव तुमचें सर जोकिम अरान्ना ओके एनसिल्ला अल्कुन सरनेम या डिसोजा रिलेशन कझिन आकयची दोगी मावशेची दू हिची दू अमिशा ओके कझिन आकयची मावशेची दू हिची दू घ्या तुमी सिस्टर्स गेली ओके हें जावन आसा व्हंकलेचे कुटुंबाची न्हवऱ्याचो बापूय नांव कळना गे तुमकां हांचें गोत्ता आसा गे पण आमी सांगेत गे नांव हां जोकिम पीटर डिकोना न्हवऱ्याचो बापूय ओके आनी हांगासर हिलारी पायसा गेले कुटाम वाड्याचो गुरकार हांगासर आयला तांकां घट्ट मेदाळ्यो दिव्या तांकां आमी उल्हास पाठोवया वाड्याचो गुरकार हिलारी पायस हांगासर आसा ओके सेवरीन सिक्वेरा ही जावन आसा व्हंकलेची ओरेताची मम्मीची बहीण ओके गांवांत पुत्तूर आसची फेलिक्स डिकुना केले कुटाम जावन आसा ओरेताचो बप्पू नांव जेकब डिकुना आनी एक भाव हांगासर आसा जेकब डिकुना ओरेताचो बप्पू जावन आसा हांगासर तिची वळख जाता आसा ती आयच्या कॅटरिंगाची मालाकी जावन आसा मानेस्तीन लिना पायस तिका आमी एक घट्ट थाळयो दिवया कित्याक म्हणल्यार तिणें आज आयच्या जोड्यांक बरें मागला कळ्ळें की तुमकां प्रवीण रॉल्सन डिकोना ओके मुखार येवन म्हाका एक 10 जाणांची वळख तुमी सांगा एक बरें इनाम तुमकां मेळटलें 10 जाणांची नांवां 10 जाणां आनी तांची परिचय आंटी जाल्यार आंटी अंकल जाल्यार अंकल कोणाक सांगेत 10 जाणां 10 जाणां रीटा डिकोना मागीर
जोके मडिकोना बापेचें नांव मागीर ब्रायन कझिन मागीर रोशनी सिस्टर इन लॉ प्रवीण ब्रदर शिम्मी शिम्मी आंटी कॅरोन कझिन जोके अंकल बापय मागीर डोर आंटी लालिना म्हणजे आंटी मागीर जय आंटी पुराण तिगन सोडले कितें जावं दे ताणें 5 जाणांच्या एटलिस्ट न्हवऱ्या कुटुंबाची ताणें वळख सांगल्या बशा इन्विटेशन ताका आतां ताच्या हाताक मेळ्ळा दिसता ना ओके ही नाम जाता कोण म्हणे आनी एकल्याक ट्राय करयत गे कोणा म्हण ट्राय करयत गे 28 तुवें म्हणलाय आनी तातूंत तूं बद्दच आय उणें येना चड ना 28 हांगाल कितें म्हणटाय आकाय कितें म्हणटाय आकाय एक लायक रंदज एक पात्रोडे थोडे बडे आंबे पडचे आसा पात्रोड मॅडम कितें म्हणटाय ती लॅकर चर्त पडल्या 28 तुवें बद्द तातूंत ओके मॅडम कितें म्हणटाय हां 20 36 20 24 ओके 24 28 36 32 ओके अंकल कितें म्हणटाय पळय आराम से गे राव हंगा सर तुका दोन आय हां मॅडम हां 88 शुअर घे अंकल कितें म्हणटाय तिकून गेले फॅमिली कितें म्हणटात प्राईस तांकां वेचे नाका आमकां आमी ट्राय करया 44 तुमचे एकच सगळ्यांचे लॅक करया 2 जोत पाडे हांवें म्हणलें ओके 2 जोत म्हणलें हांवें 2 जोत म्हणल्यार कितले जाता 16 पाय जातात ओके 2 जोत करेक्ट हांवें म्हणलां वय गे काल म्हणटा 2 जोत म्हणलें वय गे आयकलां न्ही 2 जोत पाडे आनी 2 जोत मश्यो 16 32 2 जोत म्हणलां हांवें गडयेटी ओके 32 जाले एक बोकरो आनी एक बोकडी 40 एक कोंबयेक 2 पाय आनी एका कोंब्याक 44 इज द रायट आन्सर 44 इज द रायट आन्सर ताणें दिला 44 म्हूण हांवें 2 जोत पाडे आनी 2 जोत मश्यो म्हणला चिटींग ना वय गे काल म्हणटात करेक्ट गे 2 जोत म्हणटाना कितले जातात थंयसर 4 येतात वय गे जोत म्हणल्यार कितले एक जोत म्हणल्यार 2 ते 4 येतात ओके ही नाम फावो जाता गूगल पे कर नवरो ताका कोणाक नांव गोत्ता ताचें नांव गोत्ता न्ही ओके कळ्ळें गे तांकां आनी तर्क ना कित्याक म्हणल्यार 44 द रायट आन्सर केसार कळो कपालार तिळो कानार बांगराकीन कुळो पिशार म्हाका घालता तुज्या गाला वयलो फोंडकुलो केसार कळो कपालार तिळो कानार बांगराकीन कुळो पिशार म्हाका घालता तुज्या गाला वयलो फोंडकुलो गडी बरी पळया मोगाच्यान वडील सुबी दिसता लागिनी आतां सुबी दिसता तुमच्या मतीन कितें येता वडील घेत आं ना आंटी म्हणल्यार वडील सुबी दिसना गे आं ना आत वडील सुबी दिसल्यार ते वस्तू काडयता हांव चडो
ओके सुबी दिसता सोबाय आसा सोबाय आयच्या व्हंकले कायल्या तर आमी गट्ट ताका ताळयो दिवया ताका आमी बरें मागया मिनिटात खुशी आज येस रायन बसून आसा कार्यामणी ती तुवें घालूंक आसा बैलो संकेत जावन आसा कार्यामणी ती कार्यामणी आज तो बांदता आनी तो संपूर्ण करून गाण घेता रायन वेळ तुजो जावन आसा मग अशें गट्ट ताका ताळयो दिवया ताका बरें मागया रावा दोगांच्या कार्यामणी म्हणटना आमकां उडास घेवची एक परमिशन आमी म्हणटा कार्यामणी आल्ल्यार रायनाची पत्नीन म्हणटा आनी एक आमी म्हणटा बायकर जाल्यार तांकां भोवंक परमिशन आसा वय गे हाच्या पयलें गेल्यात गे बायकर भोवल्यात गे ना आनी तुमकां फूल परमिशन कोणी विचारतलो ना तुमकां कोणी विचारना तुमचे पप्पा मी कोणी विचारना फूल परमिशन कार्यामणी तुवें बांदलाय संपूर्ण करून कान गेले आतां झले आसात मग अशें न्हू कळे गुंतून जातात झले आज सोबा येवंक आसा दोडती सोबा येवंक आसा रायन आनी मिनिटा रावा एक घडी फर्स्ट लेडीज फर्स्ट वय गे बसर मात तांकां पयलें गे आनी तुवें तांकां आमी पयलें दिवया ओके फर्स्ट मिनिटा टू रायन म्हणजे संपले म्हणजे झाले एमसीचे कार्य मुक्त जाले कित्याक म्हणटात डीजे गी कोरोना सड जाला काय म्हणटात म्हणना न्ही कित्याक म्हणटात हां आनी दिवंक आसा न्ही ओके कॅरी ऑन हाच्या पयले मस्त काजार तुमी गेल्यात पळयल्यात फास्ट आसा कोडयेलतान कोडयेलचे वारे इशीन पुत्तुरा घेवंक आसा येस आणि बघा शोना एक 5 जाणांक अवकाश हांव तुमकां दिता फोटो काडटले मुखार येवन फोटो काडये तुमच्या स्टेटसार तुमी दवरये तो फोटो एक 5 जाणांक अवकाश इमिडिएट फास्ट मागीर तुमकां अवकाश ना एक 5 जाणांक फोटो काडून तुमच्या मोबायलान इल्ले लागीं रावा देडो आनी देडी इल्ले लागीं रावा मम्मीन तुम्ही पासोडी आयर करूंक आसा तुमच्या दुवेक आनी तुमच्या पुताक बेसान दिवन तांच्या फुडाराक तुम्ही बरें मागोवंक आसा पयल्या मुखार पळयता मानेस्त पिटर डिकुना आनी मानेस्तीन रिटा डिकुना तुम्ही मुखार येवचे पयले तुम्ही बेसावन दिया तांकां आनी मागीर तुम्ही पासोडी आयर करा ओके वसा तुम्ही पयले बेसावन दिया तुमच्या पुताक आनी सोनेक आराम से टाइम आसा आराम से गडीबिडी करून करचे नाका पासोडी आयर करचे तुम्ही पासोडी आयर करा आवय बापायचे बेसांव नंदन करता पुताक आनी सुनेक नंदन करता तांच्या भुरग्यांक मुखार पळयता मनेस्त जोकीम आनी मनेस्तीन जोस्पिन पेरेरा तुमी मुखार येवचे तुमच्या दुवेक आनी जावयाक हांगासर रावा मुखार या पळय पासवर्ड एअर करा तेंस रावा ओकल नोरो वेदिक सोडा स्टेजिक सोडा ओकल नोरो लो तिकून गेले कुटुंब आणि पेरेरेल्या कुटुंब एक जाला या माटवांत आम्ही म्हणतात दोन काळजा एक जाताना दोन कुटुंब एक जाता बुक्को दिया पोटलोन दर्शन नाका म्हूण दिसता ओके गे जायत गे येस आता पयलें तुमी
देव बरें करूं देव बरें बायसो पोतो आयसो वरेत आनी तशेंच जॉस्पिन बायसो जावय आनी जॉस्पिन बाय म्हणटा म्हज्या जाव्यांक हांव कितें उणें पोण करना मुखार येता मदें शेवता आनी जावय करून संपूर्ण करून ती घेता जावो जॉस्पिन बाय येसो मोगाच्या जाव्याक मोगाचे इनाम मोदी मोदी घाला तेड्या पावंडाची मोदी भांगराची मोदी सासूमाय दिता आपल्या मोगाच्या जाव्याक आनी मोगाच्यान आमी एक घट्ट थाळ्यो दिव्या तांकां आमी बरें मागया ओके मायन पाटयेचे देडो आसा जाल्यार म्हणी चिल्लारे ओके सासूमाय म्हणटना मावी मुखार आयला आनी एक मोगाची काणीक दिता मागीर देड्याक जाल्यार तुवालो वत्तू देडी काम करताय की ना स्टुडंट तू स्टुडंट सच सांगा पडी मार हां स्टुडंट हो काम करता कितें करचें बँकांत 1 लाखाची 1 लाख सांबाळ आसा एक लाख म्हणटाना काल करचें ओके देडी एक जाय गे काले म्हणी जाय गे ओके काल करचें दिवचें गे नाका काल म्हणटात तुमी दिया म्हणटा तुमी घाला म्हणटात हांगाची दिव्याने नाका न्ही दिव्या कितें म्हळ्यार मागीर तांणी सांगचें नाका देडो कांज्यो सुमून ओके मुखार हे पयसता न्हू एकात ओके कितले पयस रावता तितलें बरें ओके नाका नाका राव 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 आतां घाल नाका देडी बरें नाचता गे नाचची सवय आसा गे डॅन्सर गे ते ओके डीजे तुका इल्लें काम आसा एक बोद घाल ते नाचता पळोवया मागीर पळोवया नाचल्यार 2 नोट नाचनार 1 नोट चॉयस इज युअर्स ओके नाचता की ना ओके नवरो तू बस ओके नाचता की ना देडी हां नाचता न्ही ओके नाचल्यार 2 नोट दी नाचनार 1 नोट तुका खुशी जायची बरें नाचल्यार तूं वालो दिता गे ओके चलो कमान बरें नाचल्यार तूं वालो तुका ओके सांगतो राव एक घडी 1 नोट काणून घरा येताय गे ना सगळो तुवालो काणून येताय चॉयस तुजें बरें नाचल्यार ताका खुशी जाल्यार तुवालो काणून वशीत फास्ट 2 मिनटां येस कमॉन ते नाचता तुमी म्हणलें बेश्टें म्हणलें न्ही डॅन्स डॅन्स ओके खुशी जाली गे खुशी जाऊ ना जाली ना ओके कमॉन पडलो पडलो नोट बदल पण जा सोमापाल ओके खुशी गे तुमकां दोगांक खुशी गे ओके थँक्यू देव बरें करूं आनी म्हाका चनो अकरेसो वांटो जावन आसा ओपसून दिवचें आनी ओपसून घेवचें ओके बेसांव दितना पयसतान बेसांव दिया इल्लें सुदारसिया धुवे मुझे हिंदी मोगणा या बाबाईची तुझ्या लग्नाची तुका ल्हानपणान वेंगेलो उडास येता
आज पाराच्या उगडासान वेगीत गेला तुका ल्हानपणान वेगळो उडास येता आज पाराच्या उगडासान वेगीत गेला लायताना तुझ्या दोळ्यांक दोळो देखता गो बाई स्वारी खोळो लायताना तुझ्या दोळ्यांक दोळो देखता गो बाई स्वारी खोळो तुवें मुझे ओके जालें चिंता गोवन राव इल्ले लागीया उपसून दिवची उतरां तुमचे तान उलोवंक आसा आयती आसा ओकलेची आवय मानेस्तीन जॉस्पिन पेरेरा मायक तुमच्या हातान दिता तुमी दोन उतरां उलोवची देवान आमकां आज बरो दीस हो केला आनी हे बरो दीस जावन आसा लग्नाचो दीस हो ह्या लग्नाचें सगळें कार्य संपून गेलें आनी अकरेचें जावन आसा म्हज्या दुयेक मिनिटाक तुमच्या हातान तो उपसो दिवचो हांव ताची मम्मी आनी ताची डॅडी आनी सांगात आस म्हज्या मालगाड्या दुयेचें नांव काण रेनिटा आनी म्हजो जावय जॉस्पिन जॉयसन फेर्नांडीस आनी म्हजो ताजो एकच बाळ जेश्रू ह्या आमच्या कुटुंबाच्या सांगाता आमी जावन आमच्या ह्या मिनिटा दुयेक म्हज्या आमच्या भुरग्याक मिनिटाक तुमच्या हातीन आमी उपसून दिता कशें आमी एक ल्हान फॅमिली जावंक पुरो ह्या ल्हान फॅमिलीन आमच्या मिनिटाक बरें करून आमी वाडयला जाणवायेन बुद्धीन शिकपान हर एकान तें ताका आमी बरें करून वाडयला आनी ताका बरें करून समजयला सकडी केला आनी आस्तांव हें आमचें कुटुंब एक जावं तुमच्या ह्या डिकुन्ना कुटुंबाक आमी ताका उपसून दिता कशें आमी ताका पळय लागीं त्याच मापान तुमी पळयतल्यात म्हणून तुमचेर बरोसता आनी ते सरस्पराता देवाच्या नांवान हांव तुमकां उपसून दिता देव बरें करूं मोगाचनो एक गट्टी तिका थाळ्यो दिवया तिका आमी बरें मागया बास तुमचे तावन ताणें विसरला बऱ्या रितीन ताका पळयला शिकाप ताणें दिला बास तुमचे तावन विसरनासा उपसून घेवची उतरां उलोवच्याक आयती आसा न्हवऱ्याची आवय मानेस्तीन रिटा डिकुना तुमी मुखार येवचे आनी उपसून घेवची उतरां तुमी उलोवचें मोगाण आमी पळयतले हांव बासता एकच उतरान तांणी म्हळां मोगान तुमकां पळयतले मोग म्हणलो एक शब्द तो रुचीक जावन आसा त्या मोगाक तांणी भास दिल्या आतां तुमी उपसून दिवचें तुमच्या भुरग्याक सोनाका संद्र संदर संदर सोनाका सोडला तो सोडवाले म्हळ्यार आनी मोगाचो न्हू ओके जर जाता गे सोड आनी मोगाचो न्हू खंडीत जावन जण आमी उणें आसल्यार आमकां कार्य बऱ्या रितीन जावंक ताची महिमा जावंक पुरो ताचें बेसांव जावंक पुरो तर आमी आमचो उजवो हात उखलून धरया आयच्या जोड्याक आमी बेसांव दिवया बेसांव जावन आसा अब्रामाचें जाकोबाचें इजाकाचें तेंचो बेसांव ह्या जोड्याचेर वतन दिवून आमची आशा जावन आसा तांचें कुटुंब नंदन जावं दी सुफोल जावं दी स्वप्नली सुपीत जोडे आनी मुखार बऱ्या हर्ता बरीत तांचें जिवन जावन दी म्हूण आमी आमचें मागणें जावन आसा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन मोगाचो न्हू उबे रावया सौम्याक दिन वाचुया म्हणलें एक दोन सेंटेन्स आमी गितां गावया ताका आमी अर्सुया मागीर लावदे आमी म्हणया सौम्याक दिन वाचुव्यान तो बरो सौम्याक दिन वाचुव्यान तो बरो सौम्याक दिन वाचुव्यान तो बरो मोगा बरीन मितार सो करो गोत्ताल्यांनी सगळ्यांनी आमी म्हणचे लावदे गीत Misericordia
मंगळूरतान आवाज व्हडल्यान येवंक आसा 3 cheers to the lovely beautiful couple Ryan and Minita. Hip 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 hip. Potturtan hip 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 hip. Thank you. देव बरें करूं. उमाळ आयली मना आशेऊन रावली लग्ना बांदाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली लग्ना बांदाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली मैं स्वालो बाय सोबाय तुझी रुपणे तुझे कसला काळजामती लजे गालाय तुझ्या शेगुणानी जीण मुजी भांगार तुझे हाती बांध हो आमचो अमरो साथ सागून या संसारी मोग हो आमचो सदा बाळू लग्ना बांदाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली आणि सोडताना दरबार तो वाचली दोमार तिने शेर गेलो वाटले आचार सगळ्या बरोबर मुझे लचे तिच्या ओरताचे कोणच्या नोरांचे आणि असले लचे त्या लागे नामेचे तिच्या भक्ताचे नदीच्या मोगाचे सगळ्या बरोबर मुझे लचे तिच्या ओरताचे कोणच्या नोरांचे आणि असले लचे त्या लागे नामेचे तिच्या ओरताचे नदीच्या मोगाचे Chapun sharduru nasha, madhyu to raula ita pisha. Yore tu yore ore maza, Mumbai sarkar jaite asa. Ye Mumbai, ye Mumbai. Karzachi ashanti Mumbai, ye Mumbai. Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh yeah. Barradata mammi lusi, ishteti compri. Barradata mammi lusi, ishteti compri.
e triste de sair. Por amor da voz me ilusi, eu fico saudade. Por amor da voz me ilusi, eu fico saudade. Fazer a sentinela me ilusi, levar chicotada. Fazer a sentinela me ilusi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Anna Maria dança. Rapariga vem me iluzir, não se pode nascer. Rapariga vem me iluzir, não se pode nascer. Como a pera verde me iluzir, não se pode comer. Como a pera verde me iluzir, não se pode comer. Ai, luz, iluzir, me iluzir, não cuspi no chão. Ai, luz, iluzir, me iluzir, não cuspi no chão. Cuspir no meu peito, me iluzir, rega e coração. Cuspir no meu peito, me iluzir, rega e coração. Ai, Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache.
అంటుకున్న మంచి పోలి కేరి నాకు కట్టలేదు గానే అమ్మో నీ అప్పనేది పలుకమ్మో అంటుకున్నాదంటే పోదునమ్మో అన్న మాటే గాని మళ్ళీ అంటున్నానే అమ్మో ఇది చెప్పకుండా వచ్చేటమ్మో ఇవాళ బలి పునమ్మో చిట్టగా ఎదురు చూపుకి వద్దుగా నువ్వు వదులు చదివియో గోపటే పిల్లవాళ్ళ దగ్గరై నన్ను చేరదీస్తే Your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey.